मिटींग जाली, मिटींगेन कितें डिस्कशन जालें आनी डिसिजन्स कितें जाले? पयलीं म्हणल्यार आमची जी मंथली मिटींग आसता तातूंत आमचे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसता ते पास जाता. सेकंड इज आमी जे सरकारा कडेन मागणी करता. आतां फाटले कितलींशींच वर्सां सरकारा कडेन आमी एक तर आमची सॅलरी वाडोवपाची मागणी करता. परत जे आमकां डेव्हलपमेंटल वर्क्साक जे फंड मेळटा तो वाडोवपाचो मागणी करता. आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमकां प्रत्येक फावटी सपोर्ट करता. बरो सपोर्ट केल्लो आसा आज पर्यंत. आमची मागणी इतली आसा की आमकां जो फंड मेळटा तो आमकां वाडोवन मेळचो आनी ह्या फावटी आमकां वाडोवन मेळ्ळा. त्या हातूंतल्यान खुबश्या मतदारसंघांतलीं कामां आज पास जाल्लीं आसा. आनी ज्या तरेन लोकांच्या बेनिफिटाचे जे थोडे कॅम्प्स आसात किंवा प्रोग्राम्स आसात ते सुद्दां आज डिस्कशनाक आयले. आनी जिल्ला पंचायत म्हणून लोकां कडेन वचून जे लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा ते लोकांक बेनिफिटाचे जे प्रोग्राम्स आसात जे कामां आसात ती डेफिनेटली करून घेवपाचें काम आमी जिल्ला पंचायत सदस्य म्हणून करतले आपल्या मतदारसंघात. सद्याक तरी फंड कितें 50 lakhs म्हण आसा अशें कितें? सद्या पर मेंबर 50 lakhs आसा. त्या 50 lakhsan आमी एक वर्साचो जो कोटो आसा तो भागोवपाचो प्रयत्न करता. पण डेफिनेटली ZP म्हणल्यार आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी म्हणलां की अर्दो आमदार म्हणजे जवळ जवळ मॅक्झिमम कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल न्ही पण तातूंतली चडांत चड वोटर आमकां इलेक्ट करून दिता. सो त्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की फंड मातसो वाडोवन मेळचो. जितलो फंड तितलो कमी पडटा पण ते हितून आमी भागोवन घेवपाचो प्रयत्न करता. डेफिनेटली आमची मागणी तीच आसतली की आमकां आनी फंड वाडोवन मेळचो. तर तुमकां दिसता की तुमी अर्दे आमदार आहात अशें हांव तेच म्हणटा की ज्या तरेन टॅक्निकली जर तुमी पळोवपाक वचत जाल्यार मॅक्झिमम वोटर्स जे आमच्या मतदारसंघाचे आसात तातूंतल्यान आमी निवडून येता. जे आमदार विधानसभेक मतदान करता तातूंतले काही जर वोटर्स भायर काडले एक पंचायत किंवा 2 पंचायत भायर काडले जाल्यार बाकी सगळ्यो पंचायती आमी निवडून दिता आमकां. दुसरो जो मुद्दो आसा आमचे माननीय मुख्यमंत्री आमी सदांच आपल्या भाशणान म्हणला जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान जे निवडून येता ते अर्दे आमदार आसता आनी तांणी तशें काम करपाक जाय. नक्कीच हांव एक आश्वस्त करपाक सोदतां की जिल्ला पंचायत सदस्य म्हणून जी कामां जावपाक जाय आनी जिल्ला पंचायत म्हणून जे लोकां कडेन पावपाक जाय ते नक्कीच सगळे मेंबर करतले. हातूंत मातूय दुबावला. आनी एक आसा ह्या समाजान खुबशे प्रायवेट एवॉर्ड्स जे आसा फंक्शन जे आसा ती चालू आसता. आतां हें प्रायवेट फंक्शन एक खंय तरी गव्हर्मेंट फंक्शन आसल्या सारकें भासून दिवप हें चुकीचें आनी लोकांक मिसगायड करप हें चुकीचें. ताजेरूच हांवें तो स्टेटमेंट काडिल्लो. मिसगायड केला कशें मिसगायड केला की पळय कशें आसा आतां त्या स्पेसिफीक इश्यूचेर हांव तुमकां सांगता. ल्युमिनरी इव्हेंट्स म्हणून एक कंपनी आसा प्रायवेट कंपनी तांणी तो ऑर्गनायज केल्लो इव्हेंट आनी तो ऑर्गनायज जेन्ना केल्लो तो हावज ऑफ कॉमन्स जे आसा त्यांच्या जाग्यार तो इव्हेंट जाता तांचो. ते कितें रेंटाक घेता आसतले किंवा ते बूक करता आसतले त्या हातूंतल्यान तो इव्हेंट हावज ऑफ कॉमन्सान केला हाजो हो अर्थ न्ही. सो लोकांक अशें दिसलां आसतलें की हावज ऑफ कॉमन्सान ताका तो अवॉर्ड दिलो आसतलो म्हणून. सो त्या हाचेर म्हाका आय वॉज व्हेरी क्युरियस टू नो की बाबा खरेंच तें तशें जालां काय म्हणून हांवें तो हें केलें. दुसरो म्हणल्यार एवॉर्ड जे आसता ह्या एवॉर्ड घेवप हें चुकीचें न्ही. येस आमी जें काम करता किंवा कोणाक दिसता आमी काम करता म्हणून तो आमकां एवॉर्ड दिता. केन्ना केन्ना आमकां जाय जाल्यार आमकां एवॉर्ड आमी घेवपाक शकता. पण हेजो अर्थ असो न्ही की एवॉर्ड घेतलो की लोकांक मिसगायड करप हें सहजपणे करचें न्ही. इतलोच म्हाजो उद्देश आशिल्लो. So you mean to say it's a paid award, to paid award आसलो? ना हांव ताजेर कांय उलोवपाक वचना कितें पेड एवॉर्ड आशिल्लो काय ना तो. म्हाजें फक्त इतलेंच म्हणणें आशिल्लें की लोक मिसगायड जावपाक शकना. लोकांक खबर आसा कितें आसा तें आनी लोकांनी ज्या तरेन फाटल्या फावटी 3 फावटी भारतीय जनता पक्षाक हांगा मतदान केल्लें आसा तशेंच परत मतदान करून 27-30+ आमदारांनी निवडून येतले. सर जिल्हा पंचायतीची मिटींग आसली कितें कितें डिस्कशन जालें आनी डिसिजन्स कितें जाले सर? जिल्हा पंचायतीची मिटींग आसली आमची फेब्रुवारी ही सेम जी लास्ट आमचो
स्वर्गीय आमचो रवी नाईक सर सांगून गेलो तो चाय पिया समोसा खाया ती स्टोरी हांगासरी तशीच आहा. सो हांव तांकां कोणाक ब्लेम करना, हांव आमच्या सरकाराकूच ब्लेम करता की जे फंड्स हांवें लास्ट टायमूच सांगलेले आहा की आमकां फंड्स जो जाय पळय तो फंड हांगा येवंकूच ना. सेकेंड थिंग आमची भाशणां भरपूर जाली. आमच्या सरकारान खूब सांगलें की बाबा झेडपी इलेक्शना टायमार तुमकां पावर दिता आनी कितें दिता ब्ला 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 करून खूब जालें. आमकां सेक्रेटरीन आपयले थंय सांगलें आमकां तुमकां पावर मेळटले फंड्स मेळटले. कितें 50 लाख फंड एका झेडपी. इमॅजीन कर की 5 गटारां जर अशी व्हडली काडली जाल्यार 10 लाखाची 5 सोंपली कामां आनी मागीर बाकी आख्खें वर्सभर बसा सुशेगाद हांगा एवरी 3-3 म्हयन्यांनी येवन मिटिंगां घेवन हांगासर कितें जातलें. 50 लाख आमचे ऑलरेडी सोंपलेले आहा. ह्या मिटिंगेंत कितें मदत जातली. आतां खंय टुराचे आमचे आनी घेतले ते कोणाक जाय टूर बी. आमकां जाय लोकांची कामां करपाक. लोकांनी आमकां निवडून हाडल्यात कामां करपाक. जेन्ना आमी कामां करूंक शकना लोकांची तेन्ना हांगा बसोन कांय अर्थूच ना असो म्हाका दिसता. तर म्हाका सांग ते फंडाचे कमी आहा की कितें एक्झॅक्टली जाता. कशें आहा आतां सरकार सांगता आमकां की तुमी अर्दे आमदार न्हू. आतां आमदाराक कितलो फंड्स येता जवळ जवळ 5-6 कोटी येता आसतलो वर्साक. हांव तें मागना. अर्दो आमदार 3 कोटी 3 कोटी मागना. एटलिस्ट 1 कोटी तरी दिवचो आसलो हांगासर एका मेंबराक जे काम करपाक खंय घरा व्हरपाक न्ही आमकां काम करपाक दिवचो आसलो. ते हांगासर काय मेळना. हांगासर येवन काय ना तेच्या पेक्षा एक पंच मेंबर आसलो मातसो फायदेशीर कशें दिसता. कित्याक एटलिस्ट तुका लोकां कडेन इंटरेक्शन करूंक मेळटा. हांगासर कांयच ना. हे जस्ट फक्त हांगा हाडून बसोवन दवरल्या की बाबा तुमी 25 जाण येयात हांगासर बेश्टे बसा च्या पिया समोसा खाया आनी तुमी तर आतां कितें डिस्कशन कितें तुमच्या ही जी मिटींग कॉल ऑफ केली कित्या खातीर ती आसली. काय ना लास्ट टायमची एजेंडा कितें आसलो पळय तेजेर डिस्कशन जालें. आतां फुडें म्हणटा आमी अशें करया तशें करया कितें कर काय ना. हे जस्ट आमी एक चायेक बसता पळय केन्ना एक 4 फ्रेंड बसता आनी गजाली करता पळय त्या टायपूच ध्यानान कांय अर्थूच ना थंय बसून कांय हें ना. हांवें सांगलां तेका आसा स्टाफ आमचे खरेंच बरें आसा पूण ते कपडे कितें आहा तेंचे हात सगळे मांडलेले आहा. ऑफिसर्स खरेंच बरे ऑफिसर आहात पूण कांयच करूंक मेळना. कित्याक जो पर्यंत जो फंड निधी म्हणटा तो येवपाक जाय हांगासर तेन्नाच ते काम करूं शकता. म्हाका सांगा तुमी झेडपीचें काम कितें आसता. कोणाक न्यू इन्कम दिवंक शकना रेजिडेंट दिवंक शकना कांयच ना. फक्त तेंचें काम कितें देवळाची खंयची कामां चर्चींची कामां रस्ते गटर हे आनी हेच जर काम करपाक जर फंड्सूच मेळना जाल्यार अर्थ कितें उरलो तो. आमकां सांगलें खूब डिपार्टमेंट. हांव परत एकदां सांगता की आमकां डिपार्टमेंट नाकाच तुमचे खंयचे ना दिल्या उपकारता पावर ना दिल्या उपकारता. एटलिस्ट जे लोकांक तुमी आमी आश्वासनां दिल्या की तुमचे बाबा काम करता म्हणून आमकां निवडून हाडा. पूण ते लोकांनी आमकां निवडून हाडला आयज ते आमकां विचारता. एक सिंपल तुमी म्हणटा ते हांगासर फक्त खुर्च्यो दिवपाक आनी कितें दिवपाक आमी बसोंक ना. एटलिस्ट ते सुद्दां आमचे हांगा 7-7, 5-5 म्हयने जावंक ना काम. वायट दिसता हांगासर. सॉरी टू से दॅट की हो झेडपी फंड इज झेडपी डिपार्टमेंट टोटल झिरो आनी एक्चुली कांय अर्थूच ना झेडपीना. अशें दिसता की बाबा फाल्यां वचून रिजायन दिवपाचें आनी घरा बसपाचो. कित्याक लोकांची अपेक्षा आमी करून आमकां लोकांनी काम करपाक हाडलें आनी हांगा काम करूंक मेळना. पळय अशें आहा मिनिस्टरा कडेन आतां हांव ओपनली उलयतां. तुमी 25 जाणांक जर ऑफ द कॅमेरा भितर सगळ्यांना तेच आसतलें की तुमी आमकां फटयतात आमकां तुमी कांयच दिना. म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 वर्सां जालीं 20-25 वर्सां झेडपी जो कॉन्स्टिट्यूशन गोंयांत घडला आय थिंक इन फ्रॉम द 96 or 95 तुमकां कितें जालां आसतलें तें तो तेन्नासून आज पासून तुमी खंयच्याच झेडपीक जो जाय तसो मान दिवंक ना. मान सोडून घाल. एटलिस्ट तो काम करपाक ओपन हँड दिवपाक जाय. तो ओपन हँडूय दिवंक ना हांगा फंडूय दिवंक ना. हांव मागता आमच्या पंचायत मिनिस्टरा कडेन जशें तुमी आमकां सेक्रेटरियेटान सांगलें की बाबा सीएमानूय सांगलेलें आमकां की आमी अशें करता तुमकां इतलें हें दितलें खंय दिल्या. हांव म्हणटा आतां इलेक्शन लागीं पावलां. एटलिस्ट 90% रुलिंगांचेच आसा. हांव खंयच्या पार्टीक डिफरन्स करना रुलिंगांचेच आसा. सो तुमी फंड्स दिवचे. सो ज्या कडेन तुमच्या कॉन्स्टिट्युशन भोंवता तेंच्या वांगडा भोंवता जर ते लोक तांकां विचारचे ना बाबा काम खंय पावलें आमचें. आतां तुमकांय विचारपाक आसा लोक की बाबा तुमी जेन्ना झेडपी येतले पळय तुमच्या वांगडा भोंवपाक तेन्ना विचारतले बाबा सांगलेलें काम तुमचें जावंक ना. सो ते उलोवंक दिवं नाका. हांव मागता गव्हर्मेंटाक की बाबा मातसो फंड आमकां रिलीज करात दियात काम करपाक ऑपॉर्च्युनिटी दियात ना जाल्यार स्क्रॅप करा झेडपी. मॅडम आयज झेडपी मिटिंगेक कितें कितें डिस्कशन जालें आनी डिसिजन्स कितें जाले. आतां आमी सद्याक डिसिजन म्हणजे आमी पयलींच एक हें घातिल्लें की आमकां म्हणजे आमी एक झेडपी खरें म्हणल्यार आमकां झेडपी सारकी कांय वागणूक ना अजून पर्यंत. जशें सरपंचाक पंचाक तशें एमएलएकूय आसा तशें आमकां कांय अशें वागणूक ना. म्हणटकीर आमी तें म्हणजे एक घातिल्लें अशें म्हाका मेळपाक कशें की आमकां एटलिस्ट एक झेडपी म्हणून एक कितें तरी एक बरें आमकां आमचे कडेन वावुरपाक जावं म्हणजे लोकांनी आमचे कडेन वावुरचें. तशेंच जे आमकां फंड येता जे आमी डेवलपमेंट वर्क करता तशेंच आमचे पर्चेस कितें करता सो ते म्हाका दिसता खूब कमी आसा. सो ते आमकां कितें पर्चेस करतले जाल्यार सुद्दां ते आमकां पावना आनी डेवलपमेंट तितून कळप ना. कित्याक म्हाजी खूब कॉन्स्टिट्युएन्सी कामां अशी भरपूर आसा आनी त्या फंडान ती जायनात.
म्हणटकीर आमी तेंय बी आमी पयलींच एक म्हणजे आमी सेमा म्हऱ्या वचून सांगपाचें आशिल्लें आनी आमी घातिले बी आमचे एजेंडा आमी तयार करून घातिले बी पूण आजून तरी आमकां ताचें आन्सर मेळूं ना तशेंच आमी पेमंटाचीय उलयिल्लें की आमची पेमंटूय वाडया अशें म्हणून आनी सद्याक आमी अशें चिंतलां की आमी बिफोर म्हणजे ह्या विका भितर आमी सीएमा कडेन मेळटली कशी म्हणजे बिफोर एसेंब्ली आनी आमचे जे कितें प्रश्न आसा ते आमी सीएमा कडेन घालतले आनी आमी म्हणजे इतलें हें करता की आमकां ते आन्सर मेळटले म्हणून आनी जे आमी लोकांची कामां करता ती आमी आतां एक थोडी प्रमाणान जाता ती भरपूर प्रमाणान जावची अशी सद्याक आमकां 50 सांगिल्ले सो 40 आमकां डेवलपमेंट वर्क आनी 10 lakhs आमकां पर्चेस आसा नाव कितें तृप्ती बकाल